Welcome back to Inqua News. At a press conference held by Congress, Devendra Prabhudesai appealed to party members not to criticize the party while remaining within its fold, stressing the need for unity and discipline. ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटलो मेन उद्देश की गेल्या काही दिसांनी आमकां आयकूंक आयलां की काही लोकांनी काँग्रेस पक्षाचेर आनी खास करून मांद्रे ब्लॉकाचेर आनी आमच्या स्टेट प्रेसिडेंटाचेर असे ताशेरे ओडल्यात. स्वता काँग्रेस पक्षाचे म्हणप आमकां खंय तरी डावळ्ळे अशें म्हणप आनी मागीर जे पक्षाचेर टिका करप हाचे बद्दल एक उत्तर दिवपाक आमचो एक प्रयत्न आसा. आम्ही जे सिन्सियरली काम जे गेल्या खास करून 6 महिन्याचे काम तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता हांव. ह्या 6 महिन्यांनी जे व्हेरी डिफिकल्ट अशी कामां ह्या पक्षान आपूण उचललेली आसा. एक समर्थ असो विरोधी पक्ष म्हणून मांद्रे मतदारसंघात मांद्रे ब्लॉकांत काम केल्ले आसा. मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे जे आमचे काँग्रेसचे सक्रिय कार्यकर्ते जो वेळोवेळी वेगवेगळे विषय घेऊन लोकांपर्यंत जागृती करत आसा, सरकारापर्यंत हे विषय पावयत आसा आनी ताचो फॉलोअप करीत आसा. कोण ते ताणें चुकीचे मांडल्यात, ताचे इन्फॉर्मेशन चुकीचे आसतले आनी कदाचित ताका आपूण सायडलायन जाला अशी भावना जाल्या आनी ह्या भावनेच्या पोटी तो जर उलयता जाल्यार आमी ताका जबाबदार आसा. तांणी सक्रिय जावचे, ह्या पक्षान वावर करचो. जर ते स्वता काँग्रेस म्हणटात जाल्यार तांची काँग्रेस पक्षाची दारां सदैव ओपन आसा आनी तांचे येवचे काम करचे. पक्ष वाडोवया, तूंय मेळो बरोबर. आमकां आज बळकटी दिवपाक सगळ्यांच्या हाताची गरज आसा आनी अशा वेळेर तो जर येत ही इज वेलकम. भायर रावन लांबच्यान जे आरोप करता ते स्वतः येऊन पळोवचे. और जर तुका हे सगळे पसंत ना जाल्यार म्हजें म्हणणें आसा तूं रिजायन जा आनी अवश्य जाय तितले आरोप कर. तूं स्वता काँग्रेस वालो म्हणटा आनी जर पक्षाचेर हे करता आरोप करता जाल्यार ती योग्य न्ही.